मोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन्स. मुळगांवकारांची जाल्ली बसका. बसकेत आपले हक्क आनी गांव वांटोवपा खातीर गोंय विधानसभेचेर मोर्चा हाडपाची थळाव्यांनी दिल्या शिटकावणी. नाकेरी बेतलात जाल्लो स्फोट. वाठारात आशिल्ल्या दुसऱ्या गोदावाक सील करपाचो आदेश दिला दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान. राज्यात फुडले 7 दीस आसतले सुके हवामान. आयचे चडावत आनी उणे तापमान आसतले 34 ते 23 डिग्री सेल्सियसा मजगती. हवामान खात्याची माहिती. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मुळगांवकार आपली शेत जमीन, देवळां, घरां हांची राखण करपा खातीर अजूनय खणकाम आड झगडटात. शेनवारा जाल्ले बसकेत आपले हक्क आनी गांव वांटोवपा खातीर गोंय विधानसभेचेर मोर्चा हाडपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. आमच्या गावच्या आणि मायनिंगाच्या विशयाचेर असेंब्लीन रावन तेणी 3दा फावट मारली. पयली फावट जेन्ना पब्लीक हियरींग जावच्या आदल्या दिसा आमदारान असेंब्लीन विशय मांडलो की पब्लीक हियरींग घेवं नाका, कित्याक तर गांवांत हेजे अवेरनेस जावना म्हणून. तेणी सांगलें आपूण हें हाडूंक शकना. तेन्ना जेन्ना घरा भितर आहा म्हणून सांगलें, तेणी कितें सांगलें, ग्रामसभाचें रेजोल्युशन घ्या आनी आपल्या धाडा म्हणून. ते एकदम 5-6 फावटी धाडले पंचायती. सीएमान असेंब्लीन सांगलेलें. जेन्ना हो आमी प्रश्न जेन्ना उपस्थित केलो तेन्ना सीएम आमदारान जेन्ना प्रश्न रेज केलो तेन्ना सीएमान सांगलें, जर कोणाची घरां, देवळां आनी कितें जर लिजान येता जाल्यार तुमी ग्रामसभा घ्या आनी त्या ग्रामसभाचें रेजोल्युशन हाडून आपल्या कडेन दिया. त्या प्रमाणे आमच्या सरपंचान आनी पंचांनी सगळ्यांनी वचून पर्सनली सीएमाक साखळे व्हरून दिल्ले आसा. पण टील डेट मेरेन तेजेर आजून आमकां सीएमान केन्ना बसून उलोवपाक आफोवूय ना आनी कितें जालां तें सुद्दां सांगलेलें ना. म्हणून आमचें आतां कशें आहा, आमी हें आतां मायंड सुद्दां बंद करपाक कारण कितें तर जेन्ना आमी 1.5 वर्स हेका झगडटा आनी जे सरकार आसा ते अंत्योदया पर्यंत काम करतले. म्हाका सांग, हे अंत्योदय म्हणजे हे गांवांतलेच लोक. ह्या अंत्योदया लोकांचे जर अशे हाल जाता जाल्यार तेजेरूय सरकारान विचार करपाक जाय न्हू. आयज मेरेन 1.5 वर्स कित्याक रावले? ही चूक आमी केल्या, लिजान घरां आमी हाडल्या. आमकां कांय खबरूच ना लोकांक आमच्या गांवच्या. विनाकारण हो गांवच्या लोकांक मनस्ताप कित्याक? हालींच पणजेन जाल्ले बसकेविशीं शेनवारा मुळगांव केळबायच्या देवळान गांवची मिटींग जाली. उपजिल्लोधिकारी, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी खण कंपनी हांचे कडेन परत बसका घेवन लेगीत कसलोच उपाय काडलो ना. आपले हक्क आनी गांव वाटावपा खातीर गोंय विधानसभेचेर मोर्चा काडपाक फाटीं सरचनात. थळाव्यांनी थेट शिटकावणी दिल्या. जशें आमची पणजे कलेक्टरान आमची मिटींग ठरयल्ली तशें आमी तांकां आश्वासन दिल्लें की आमची मिटींग जी आहा ती शेनवारा आमी घेता. लोकांक, आमच्या शेतकऱ्यांक सगळ्यांक आमचे जे विचार आहा ते सांगता की हेच्या फुडें कितें करचें, कशें खंयच्या जे झोनाचेर आमी रावचें. त्या प्रमाणे आमी 2021चो RP जो गव्हर्मेंटान हे केला त्या हेजेर आमी रावन हे मायनिंगेची बाउंड्री करपाचें ठरयल्लें आसा सगळ्या शेतकऱ्यांच्या मार्फत. तशें जर हे जायना आमचें, कोणूच आमचें आयकोंक पळयना, कलेक्टर जावं मुख्यमंत्री, हांव तरी तांकां रिक्वेस्ट करता, नाजाल्यार आमची विधानसभेचेर मोर्चा व्हरोन सुद्दां आमी आमचे मागणे मान्य करपाक आमी फुडें फाटसून सरचे ना. सगळ्या शेतकऱ्यांक घेवन विधानसभेचेर आमी मोर्चा व्हरतले आनी आमच्यो मागण्यो मान्य करतले. तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी 1.5 वर्स जाले ह्या इश्यू खातीर जे झगडटा. आमची जी लिजान जी घरां आसा ती काडची म्हणून. पण सरकाराच्या वाटेसून आमकां कसलोच सपोर्ट मेळोंक ना आनी सरकारान कितें हालचाली केल्यो अशें आमकां दिसना. नाथ सरान आमच्या वांगडा मिटींग घेतली तेन्ना तेणी कितें तरी फुडें सरून आमच्या गांवा खातीर करपाचें ठरयलें. त्या प्रमाणे तेणीन पणजे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन आमची मिटींग दवरली कंपनी बरोबर. थंय आमचे जे पॉयंट्स जे आमी मांडले ते आमकां गांवा समोर मांडपाचे आसले. तेंचे डिसिजन आमकां जाय आसलें की तुमकां बाबा कितें फुडें सरून आतां आमी कितें करुया. ते 50 मिटर बफर झोन घालया म्हणटा. कितें करुया, तुमी रेडी आसा? हे आमकां गांवा कडेन डिसिजन जाय आसलें. तेंचे म्हणणे, तेंचे विचार कितें ते आमकां कळपाक जाय आसले. म्हणून आमी हांगा गांवा कडेन धाकटीशी मिटींग घेतली. सो गांवाचें अशें म्हणणें आहा की आमकां 50 मिटर बफर झोन नाका
100 मिटर बफर झोन जाय ना जाल्यार 2021 जो RP आसा न्हू त्या रिजनल प्लॅनाचेर आमी ठाम आसा आनी आमी पंचायत पळयत तर त्या रिजनल प्लॅनाचेर आमी ठाम आसा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि मुजेफ शेख. नाकेरी बेतलात स्फोट जाल्लो, पूण हो स्फोट न्हय, प्रेशराक लागून जाल्लो ल्हानसो सावंड अशें कंपनीच्या चीफ मॅनेजराचें म्हणणें. हो स्फोट न्हय जाल्यार 144 कलम कित्याक लागू केला हे एक मोठे कुवाडे जावन रावला. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान उपजिल्लोधिकाऱ्याक स्फोट जाल्ल्या सुवातेर आनीक एक दारुगळो सांठोवन दवरपाचो गुदाव आसा तो सील करपाचो आदेश दिल्ल्यान संबंदीत अधिकाऱ्यांच्या उपस्थितीत आयज हो गोदाव सील जालो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आमी आसात ते नाकेरी बेतूल हांगा आसात जो पयर जो ब्लास्ट जाल्लो आनी ह्या ब्लास्ट जातरेक कितें जालां हें सगळें लोकांक खबर आसा. पूण आजुनूय कंपनी म्हणटा हो ब्लास्ट न्हू फक्त उज पेटलो म्हणून. हांगा पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा तेणी उज लागलो म्हूण केला. खंयचो ब्लास्ट जालो अशें तेणी कांयच म्हणले कडेन आनी ब्लास्ट जालोच ना म्हणटात. ब्लास्ट जालो ना जाल्यार इतलो मोठो आवाज जालो कसो. हे व्हडली तेंचे जे बंकर्स आसात हे मोडोन सकयल पडले कशे हो एक क्वेश्चन मार्क जावन आसा. आनीक हेजे खातीर ज्यो घडामोडी जाल्यो आख्खे डिपार्टमेंट आसा ते थंय पावले. कालच तुमकां आमी दाखयले कडेन आसा की इन्स्पेक्शन केलें आनी सावथ गोवाची कलेक्टर जी आसा हिणें एक इनिशिएट घेतलो आनी तेणें एक केपेच्या डेप्टी कलेक्टराक डायरेक्शन दिलें की तुमी जो तेजी सायडीक आनी एक जो बंकर्स आसा जो गुदांव आसा दारू गोळा सटून दवरपाचो आसा तेका बेगीच्या बेगीन सील कर म्हणून. आनी काल राती डेप्टी कलेक्टर जो केपे आसा हेणें मामलेदारा धाडून तो सील केले कडेन आसा. आतां पळोवया की मुखार कितें जाता तें. आतां हांगा IFB जी आसा ती येवपाची आसा. ती केन्ना ती पळोवया कित्याक हे एक्सप्लोजीव आसले कारणान हांगा जायतें कितें जावपाक शकता. आनीक असली जाग्याचेर ते म्हणटात की आमकां असलोच जागो जायो हो जो एक्सप्लोजीव जे कितें आसा हे थंय हें करपाक. पूण जाय खरो पूण हांगच्या थंय साकून जर 700 मिटराचेर एक गांव आसा आनी दुसरो आसा तो 1 किलोमिटराचेर आसा. आतां थंय इतली गरमी जाता आनी तें सगळें तळप आसलें जाल्या कारणान थंय गरमी जी खूब चड वाडटा. आतां थंय कशें तांकां परमिशन कोणी दिलें का दिलें कांयच कळना. आनीक लोकल बॉडीन जर तांकां पंचायतीन परमिशन दिलें ना. आतां पळोवया सद्याक जर थंय सील मारले कडेन आसा आनीक थंय म्हणल्यार जे कुंकळीचे पुलीस जे आसात हे थंय सामको रात दीस पहारा दवरून आसा की कोणाक थंय वचों दिना कित्याक 144 लायले कडेन आसा आनी कितें जावपाक शकता म्हणून. आतां पळोवया मुखाल्ले जे कितें आसा हे सरकार कसो डिसिजन घेता म्हणटा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियम भाड्यान दिवपाच्या भाजपा सरकाराच्या निर्णयाचो काँग्रेसीन खर निषेध केला. मुर्दाबाद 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 4 आण्याची सुपारी 4 आण्याची सुपारी. अरे भिकारी भिकारी अरे भिकारी भिकारी. गोय भाजपा सरकारान परतून एकदा श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियम भाड्यान दिवपाचो निर्णय घेवन आपलो लोकविरोधी आणि भ्रष्ट कारभार उक्ताडार हाडला. हो हलगर्जीपणाचो निर्णय फकत लोकांचो विश्वासघात न्हय तर स्वार्थी भाजपा आपल्या फायद्या खातीर गोंयाक विकपाक तयार आसा हाचो स्पष्ट संकेत आसा अशें म्हणत काँग्रेसीन भाजपाचेर खर टिका केल्या. या सरकारान जो निर्णय घेतला आणि मुख्यमंत्र्यान कॅबिनेटाक घालून जे अप्रुव्हल दिले हाच्या वयल्यान सिद्ध जाता की या भारतीय जनता पार्टीचे सरकार या देशाक विकपाक काढला आणि विकून उडयले. स्टेडियम बांदपाचे कारण म्हणल्यार गोंयची जी युवा पिढी आसा जे गांवांनी रावतात
पुराय गोंयभर जे यूथ जे आसा त्या स्पोर्ट्सा भितर डेव्हलपमेंट करून तांकां मुखार हाडप, तांचे स्कील अपलिफ्ट करपा लागून हे सगळे स्टेडियम बांदिल्ले. पूण दुर्दैवाची गोष्ट की जेन्ना हो स्टेडियम बांदून जालो हाजे एसएजीन रेंट इतले दवरले की जे सगळे एसोसिएशनां आशिल्ली, बॅडमिंटन एसोसिएशन आसतले, टेबल टेनिस एसोसिएशन आसतले, बास्केटबॉल, व्हॉलीबॉलचे इंडोर सगळ्यो एसोसिएशनां आसा, जेन्ना तांणी एप्लिकेशन केलें तेन्ना तांकां इट बिकेम इनएफोर्डेबल बिकॉज हाचे रेंट इतले हाय दवरला की हांगा फक्त लग्न, इव्हेंट्स, एक्झिबिशन. सो खरो जो हेतू आशिल्लो स्पोर्ट्स डेव्हलप करपाचो तो फुलफील जालो ना. जे स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो कितेंय जालो जाल्यार म्हणटा आपल्याक बेश्टो टार्गेट करता. जेन्ना मिडियान भायर काडलें की कांपालार जो बेसबॉल स्टेडियमाक तांणी 2.5+ कोटी रुपया मोडले, पयले स्टेडियमूच ना थंय, पूण पयशे खाले स्टेडियम बांदला म्हणून. ही आज परिस्थिती आसा. जो मुख्यमंत्र्यान कॅबिनेट घेऊन जे अप्रुव्हल दिला ताचो आमी निषेध करता. स्पोर्ट्स टोर्नामेंट जावना ते एक सायडीन, पूण आमचे भुरगे जे आसा, आमचे यूथ जे आहा तांकां कांयच फॅसिलिटी दिवना ह्या स्टेडियमा भितर. कोचिंग फॅसिलिटी टू इम्प्रूव द गेम्स कांयच दिवना. भुरगे रावला जागो मेळपाक, आपले गेम सुदारपाक, तांचे स्किल्स इम्प्रूव करपाक, पूण ह्या स्टेडियमान तांचो जो होप आशिल्लो तांकां कांयच मेळना. आमचो अख्खो पीसीसी रायट फ्रॉम अ प्रेसिडेंट टू ऑल आर लिडर्स अलॉंग विथ यूथ काँग्रेस आमी NSY हांगा जमलेले आहा टू स्ट्रॉंगली कंडेम दीस मूव ऑफ स्टेट गव्हर्मेंट टू लीज आउट दीस स्टेडियम ऑन PPP बेसीस. हांव विचारूंक सोदता चीफ मिनिस्टराक हू इज ऑल्सो द एड्युकेशन मिनिस्टर, ह्यो जो लँड आसा, ह्यो जो स्ट्रक्चर आहा, दिस स्ट्रक्चर बिलोंग्स टू गोवा युनिव्हर्सिटी. इट इज इन द एरिया ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी. सो दिस फंडामेंटल रायट जो आसा हे स्टुडंट्साचो आसा, युथाचो आसा. एवरी इयर आमचे गोवा विद्यापीठचे स्टुडंट्स आहा हांगा हेंचो प्रोग्राम जाता आनी ह्या प्रोग्रामान ह्यो जो स्टेडियम आहा तांकां सबसिडायज रेट आनी फुकट मेळटा. बिकॉज फुकट आमच्या स्टुडंट्सांक मेळटा, गोवाचे स्टुडंट्सांक, आनी एफिलेटेड स्टुडंट्सांक ऑन सबसिडायज मेळटा रेट. सो समज जो PPPन वयता जाल्यार हेजी गॅरंटी कितें आसा की हे भुरग्यांक फ्री मेळटलो? देर इज नो गॅरंटी. सो जी पार्टी आसा, प्रायवेट पार्टी, ते आपल्याक जाय ते रेटीन विकतलो. सो ह्या हेतून आमचो भुरग्यांचो टॅलंट शोकेस करपाक जागोच ना. डबल इंजिन सरकार म्हणटा आमचे कडेन पयसो इतलो आसा म्हणटा, मागीर तुमी लोकां खातीर, तरणाट्या खातीर, आमच्या युवकां खातीर जो प्रोजेक्ट तयार केल्लो जेचेर तुमी पयसो खर्च केल्लो, ह्या सरकारान गोंयकारांचो पयसो, टॅक्स पेयरांचो पयसो यूज केलो. आयज तुमी गोंयकारांक भितरान आसतना मंत्रिमंडळान मान्यताय घेवन तुमी हो भाड्याक दिवपाचो जो तुमी घाट रचयल्लो आसा तेचो खर उतरांनी आमी विरोध करता. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि मुझेफ शेख. बाळ्ळी श्री शांतादुर्गा बाळ्ळीकानीचे जात्रेक सुरवात जाल्या. ह्या देवस्थानाचो वर्सुकी शिडी उत्सव म्हळ्यार गडे उत्सवाक गोंय तसेच हेर राज्यांतल्या लोकांनी व्हडा संख्येन हजेरी आयली. पळयात जाणकारांनी दिल्ली माहिती. नमस्कार. 13 देवांचे हे एक देवस्थान मोठें आणि आयज आमी पळयता हो एक प्रसिद्ध गडोत्सव जाका आमी शिडीयोत्सवूय म्हणटात. तरी म्हणल्यार ही जात्रा 5 दिसांची आणि ही सुरू जाता पयलीं दिवजाच्या उपवासान आणि दिवजाचो उपवास हो आसता अंदू वर्सा 20 तारखेर आयिल्लो. मागीर 21 तारखेर दिवज जाता, तशी 22 तारखेर मागीर गड्यांचो उपवास आणि आज हे गडे संकेत आणि हे गडे जाता आसतना आमच्या देवस्थानां रथ आसा. तिनूय राती 3 रथ जातात. तातूंत पयली रातीक जाता तो विजय रथ आसता, दुसरी राती आसता तो तुगेलो सिंह रथ आसता आनी मागीर तिसरी राती व्हडलो रथ म्हळ्यार जो राती जाता. आनी वैशिश्ट म्हणल्यार हे लाट आनी हे लाटा वयलो गडो जशें मंत्र्यान सांगले त्या प्रमाणे हे लाट 2 कडेन जाता. एक देवी बाळ्ळीकान्नीच्या देवळा समोर आनी दुसरे आसता ते देव कनेश्वराच्या देवळा समोर. सो वर्साक एक लाट हाडटा आमी कामणा ह्या गांवांत आनी हांगा आमचे महाजन आसात ते सगळे अरेंजमेंट लाटाचो ते करतात. मोठे गाजत वाजत हे लाट कामणासून अण्णे हाडटात. अण्णे हाडून ह्या लाटाची पुजा जाता. लाटा मुखार बरी मोठी सांगणी जाता. कोणाकय तर कितें देवा कडेन मागचें आसत जाल्यार ह्या लाटा कडेन तांणी येवन सांगणी करची पडटा
आनी ही सांगणी जातकीर वचत गाजत हे लाट हांगा हाडटा मागीर ते हांगा चडयता. सो हे नवी लाट आसता. त्याच प्रमाणे करून जे लाट हाडिल्ले ते आमी वर्सभर तळये उदकां घालून दवरता आनी ते लाट काडून मागीर सिद्धेश्वरा देवळा समोर वयर काडली जाता. आनी देवाचे 2 गाडी असतात तांकां फाटी तोपता पळय. सो हे दोनूय गाडी आसता ते एक ह्या लाटाचेर आनी एक दुसरी लाटाचेर म्हणजे सगळे देवळाचेर अशी दोनूय लाट हे करतात हांगा. आनी आयज कितें जाता म्हणजे आयज जात्रेचो म्हणजे मेन दीस आसा. सांजचे मागीर दरो आसता. आमचे भावीक गेस्ट कोण आसा ते आमगेर सगळे येतात आनी फाल्यां मागीर गुलालोत्सव आनी रातची मागीर गाराणी जाता म्हणजे सांगणी जाता देवी मुखार. शेडयांचो उत्सव हे दिसाक नेमका सगळे आमगेल्या मांडलीच्या आनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांक शुभेच्छा दिता. देवीन सगळ्यांक आमकां राखचें सांबाळचें आमचे मदें एकवट सांबाळचो भावपण सांबाळचें आनी आज तर तूं दिसती पळयात चयल्यार सगळ्या धर्माचे लोक हिंगा येताय आनी हिंगा एक शेडयांचो उत्सव जो आहा हेतून वाट घेताय. सो एक खरें बरी वस्त जेन्ना आमगे गोंयांक मातसो तो एकवट आनी कम्युनल हार्मोनी आमी सांबाळपाक गरज आहा. आनीक देवीन सगळ्यांक राखचें सांबाळचें आमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद घालचो. आनी आउटगोईंग प्रेसिडेंट बाब निलेशाकूय म्हाका सभासद दिता आनी इनकमींग प्रेसिडेंट आसा बाब संकेत तेमी इतल्या वर्सां तेमी निलेशान बरें काम केलें. आतां संकेतांनी बरें काम करचें तेगे कमिटीक शुभेच्छा घालता म्हणटा ते गडयेचो म्हणजे त्यांच्या पोटान सूय तो पोवन भागत करतात आणि हो 5 दिसांचो हो उत्सव आसता आणि त्याच्या नंतर खऱ्या अर्थान तो ह्या देवस्थानाच्या किंवा आपल्या ह्या कम्युनिटीन भितर पडटा. हे सभोवतालचे पंचक्रोशींतले गांव हाचे सगळे हे महाजन आसा आनीक ह्या सगळ्या समाजाक बरोबर घेवन हे गडयोत्सव जाता. हे जे आमी पळयतात की ही जी लाट आसा म्हणजे हो एक वृक्ष तोडून ताच्या नंतर त्या हाका बांदतात आणि हे सभोवताली फेरे काडटात. म्हणजे सादारण ते 20 मीटर लांब अशे हे जे लाकडाची एक पाटी आसता आणि ते दर वर्साक नवे हाडचे पडटा. हे हाडपाक वता आसतना गावरे मायणा त्या गांवांतल्यान हे दर वर्साक हाडटात आणि ही जी लाट आसा आमी लाट म्हणटात ताका आनी ताजेर वयर हो गडो बांदलो वता. सादारण ती हायट एक 15 किंवा 12 मिटर वयर वचून ताच्या नंतर तो सभोवताली फिरता. म्हणजे एक हाच्या नंतर हे जे लाट हाडटा ते दुसऱ्या वर्साक म्हाका दिसता की सकयल्या उन्नेश्वर म्हूण देवूळ आसा त्या देवळा कडेन ही अंदूची लाट थंय वता. म्हणजे असो एक पारंपारीक उत्सव हो गोंयचो एक अत्यंत म्हत्वाचो असो सण आणि म्हाका दिसता की गोंयचे आनी गोंय भायले जे स्थायीक ह्या देवाचे आसात किंवा मुद्दाम जावन पळोवपाक येतात. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समरिता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. फुडले 7 दीस सुके हवामान आसतले नितळ मळबाचो अदमास हवामान विभागान दिला. फुडलो सप्तक लेगीत उष्ण वयतलो. कांय सुवातांनी धुके पडपाची शक्यताय आसा. दनपारां खर उष्णताय जाणवतली. भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो IMDचो सल्लो. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 34 ते 23 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. बोटधन्यांक खासा शिटकावणी ना. फुडले 7 दीस सुके नितळ मळबाचो अदमास. दनपारां खर उष्णताय. भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 34 ते 23 डिग्री सेल्सियस. बोटधन्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.